नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. उत्तराखंडात शियाळ्या पर्यटनार व्हड फुडार आसा. पर्यटन मंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भौशीक सभेत उक्तायलें मत. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या येजमानके खाला मंत्रिमंडळाची जाली बसका. वेगवेगळ्या विशयांचेर जाले निर्णय. इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यापीठाचो वर्सुकी पदवीदान सुवाळो. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकी पदव्यांचें जालें वितरण. इटलीत जावपा आशिल्ल्या ऑलिंपिक सर्तींत भांगरा पदकां मेळोवपी भारतीय खेळगड्यांचो आंकडो वाडटलो. केंद्रीय खेळ मंत्री मनसुख मांडविया हांणी उक्तायलो हा वेस. आनी भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसां खातीर पश्चिम आनी मध्य भारतांत तापमाना खातीर जारी केला येलो अलर्ट. भलायकेची जतनाय घेवपाच्यो केल्या सुचोवण्यो. पळोवया खबरो विस्तारान. उत्तराखंड राज्यांत शियाळ्या पर्यटनाक व्हड फुडार आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. उत्तर काशी जिल्ह्यांतल्या हर्शील वाठारांत आयोजीत केल्ल्या भौशीक सभेत प्रधानमंत्री उलयताले. में देश के बड़े हिस्से में जब कोहरा होता है, सूर्यदेव के दर्शन नहीं होते, तब पहाड़ों पर धूप का आनंद मिल रहा होता है. ये एक स्पेशल इवेंट बन सकता है. और गढ़वाली में से क्या कहेंगे? काम तापो पर्यटन. खासकर हमारे कॉरपोरेट वर्ल्ड के साथी वे विंटर टूरिज्म का हिस्सा बने. मीटिंग्स करनी हो, कॉन्फ्रेंसेस करनी हो, एग्जीबिशंस करने हो, तो विंटर का समय और देवभूमि इससे होनहार कोई जगह नहीं हो सकती है. मैं चाहूंगा कि सर्दियों में डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए भी उत्तराखंड को देशवासी प्राथमिकता दें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज उत्तराखंडाक भेट दिली. आयज सकाळी मुखवा हांगा गंगा मातेची पुजा करून तांणी दर्शन घेतल्या उपरांत ट्रेक बायक रॅलीक तांणी 5वो बावटो दाखोवन रवाना केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज उत्तराखंडात पावतकच तांकां थळाव्या लोकांनी पारंपारीक रिती प्रमाण येवकार दिलो. थळाव्या लोकांनी आयोजीत केल्ल्या सांस्कृतीक कार्यावळींत प्रधानमंत्र्यांनी वांटो घेवन थंयच्या कलाकारांची तोखणाय केली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज विशाखापट्टणम हांगा आयोजीत केल्ल्या केंद्रीय अदमासपत्रकोत्तर संवाद कार्यावळींत वांटो घेतलो. केंद्रीय अदमासपत्रकांत समाजांतल्या सगळ्या घटकांक न्याय दिवपाचो यत्न केला अशें मंत्री सीतारामन हांणी ह्या वेळार स्पश्ट केलें. What prevails today as tariffs are all very different counts. One, to protect your own industry, which you will continue to protect even afterwards. But it's also a question of our exports and the possibility of our exports also in reaching newer markets.
So when you are at a stage of development where your own industry has to grow, you will tend to make sure that as per the WTO norms, whatever is the trade tariff which you can levy. Tariff is a legitimate instrument. You can levy, you will levy. So that is how it has been happening. And it is consistent, as I said, with the WTO framework. Now the question of a bilateral relationship with a country and the tariff discussions between the two countries concerned is what we are referring to now when we are talking about the US and India. So both countries, obviously, they will take care of their interests and we will keep India's interest on the top and negotiate with them to see how best we can take it forward. पाकिस्तानाचो बेकायदा ताबो आशिल्लो काश्मीराचो भाग परतून मेळ्ळ्या उपरांत काश्मीर प्रश्न पुराय तरेन सुटावो जातलो अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी म्हळां. मंत्री जयशंकर सध्या ब्रिटनाच्या भोंवडेर आसात. लंडनात आयोजीत केल्ल्या एके कार्यावळींत पाकिस्तान आनी काश्मीर ह्या मुद्द्याचेर ते उलयताले. Moving Article 371, then restoring growth and economic activity and social justice in Kashmir was step number 2. Holding elections, which were done with a very high turnout, was step number 3. I think the path we are waiting for is the return of the stolen part of Kashmir, which is on the under illegal Pakistani occupation. When that's done, I assure you, Kashmir solved. ब्रिटन भोंवडेर आशिल्ल्या विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांचेर खालिस्तानी कट्टरवाद्याकडल्यान हल्लो करपाचो प्रयत्न निषेध करपा सारको आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी म्हळां. संबंधितांच्या आड खर कारवाय करपाची मागणी लेगीत तांणी केल्या. विदेशी वेव्हार मंत्र्यांच्या सुरक्षा वेवस्थेतले दुर्लक्ष केल्ल्या खातीर तांणी हुस्को उक्तायलो. पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. भारत भोंवडेर आयिल्ल्या बेल्जियमाच्यो राजकन्या हांणी काल मुंबयत ताज हॉटेलांत भारतीय वेवसायिकां वांगडा भासाभास केली. बेल्जियमांतल्यान आयिल्ल्या वेवसायिकांचे शिष्टमंडळ लेगीत ह्या वेळार तांचे वांगडा आशिल्ले. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हे लेगीत हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार दोनूय देशांच्या वेवसायिकां मदीं विज्ञान, तंत्रगिन्यान, हरीत आनी अक्षय उर्जा ह्या मळावेल्यो 13 कबलाती जाल्यात. घेऊया एक लहानसो विसो. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर. विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेले खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या येजमानके खाला मंत्रिमंडळाची बसका आयज जाली. तातूंत वेगवेगळ्या विशयांचेर निर्णय जाल्यात. खासा करून खाजगी वाठारांतल्या नोकर भरते खातीर थळाव्या लोकांक संद मेळची, गोंयांतल्या खबरापत्रांनी जायराती दिवप बंधनकारक करपाचो निर्णय जाला. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्र्यांनी ह्या निर्णयाची अदीक म्हायती दिली. प्रत्येक प्रायव्हेट सेक्टरांतल्यान गोंयांत एडवर्टायजमेंट कंपल्सरी करपाकूच जाय. तांची फायन जी आसा, फर्स्ट ऑफेन्स जाल्यार 5,000, सेकंड ऑफेन्स जाल्यार 10,000, थर्ड ऑफेन्स जाल्यार 15,000. आनी तेजे मॅक्झिमम एम्प्लॉईज आहा पळय न्ही, म्हणजे 400 वयर, ताका फर्स्ट ऑफेन्साक 20,000, मागीर 25,000 आनी तेच्या उपरांत 30,000. तेंच्यांनी एडवर्टायजमेंट गोंयांत कंपल्सरी करपाक जाय. केलें आमच्या लक्षांत आयलें जाल्यार तेंचेर फायन केले वयतले ह्या पद्दतीन.
म्हापशेंतली म्हापसा अर्बन बँकेची मुखेल कार्यालय आशिल्ली नंदादीप ही इमारत सरकार ताब्यात घेतली अशी माहिती लेगीत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिली. मंत्रिमंडळ बसकेंत हे विशीं निर्णय जाल्ल्याचें तांणी सांगलें. ते भायर राज्यांत आयोजीत करपी धर्मीक महोत्सवाक तेंको दिवपाचो निर्णय लेगीत आयच्या बसकेंत जाल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. नंदादीप बिल्डिंग आहा पळय म्हापसा अर्बनाची ती गव्हर्नमेंट घेता बाय पेईंग ऑफ 25 crores of rupees टू देम फॉर म्हापसा अर्बन. थोडेशें तेंच्यानी आमच्या मदीं थोडो डिफरन्स आशिल्लो बट तेंच्यांनी 25 कोटी घेवचें म्हटलें. आमी 25 कोटी घेवपाचें डिसिजन घेतला जेणे करून गोंयकारांचे पयशे भितर अडकला ते मेळचे म्हणून हे डिसिजन करून ती बिल्डिंग गव्हर्नमेंट घेता आनी गव्हर्नमेंट विल कन्स्ट्रक्ट थंय नवीन जे फाल्यां सकाळी बांदतात. गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल एट सद्गुरू फाउंडेशन बाय तपोभूमी तांकां आमी आमचे फायनान्शियल मदत आर्ट एंड कल्चरच्यान दिता 1.5 crores of rupees. पर्वरींतलें खापरेश्वर देवाचें देवूळ थळाव्या लोकांच्या मान्यताये प्रमाण बांदपाचो यत्न करतले अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिलें. हे संदर्भात खबराकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक ते जाप दिताले. देव खापरेश्वराच्या वतीन म्हाजी श्रद्धा म्हाजी भावना आसा. ओके, तांचे पयलीं आमी तेंच्या कडेन प्रपोजल कंटिन्युअसली आमचे डिपार्टमेंट उलयताले. जो कोण तेणी ऑलरेडी कन्सेंट टर्म सायन करून दिल्ले तांकां पयलीं सांगलेलें देवूळ आमी पयलीं बांदता, तुमी खंय तें दाखयात. तांच्यांनी लास्ट पर्यंत देवूळ खंय बांदपाचें आमकां दाखोवंकूच ना आनी त्या खातीर काम ऑब्स्ट्रक्ट जावपाक जायना म्हणून देवाची मुर्ती काडून आमी कंटेनरान सेपरेटली दवरल्या. तिची डेली पुजा अर्चा करता. आतां देव खापरेश्वराची थंयसली दुसरी कमिटी कदाचित म्हणजे जेणी कन्सर्न दिल्लो तो येवंक ना म्हणून आमी बाकी आमदारान थंयसल्या बाकीच्या लोकां कडेन उलयलो. बाकीच्या लोकां कडेन उलयल्या उपरांत थंयसले सगळे लोक एकत्र जाले. एकत्र जावन म्हाजे कडेन जे देव खापरेश्वराक मानपी परिसरांत ते रावपी काल म्हाजे कडेन आयले. तेंच्यांनी डिमांड सांगला की आमी एक 2-3 जागे सजेस्ट करता. आमी स्वता वचून देवा कडेन प्रसाद बिसाद घेता आनी खंयच्या जाग्यार देवाक स्थापन करपाचें तें आमी सांगता. सो तेंच्यांनी जे दिसा सांगताले 2 दिसाच्या भितर तिसरे दिसा थंयसर देवूळ बांदपाक सुरवात जातलें. जशें देवूळ खापरेश्वराचें हांगासर आसलें त्याच पद्दतीचें तशेंच देवूळ तेज्या पेक्षा बरें मातशें तें देवूळ आमी बांदून ऑलरेडी दितलें. वडाचें झाड मात थंयसर नवीन लायतले कारण एकदां वडाचें झाड काडलां तें परत काडप योग्य न्ही. इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यापीठाचो पदवीदान सुवाळो जालो. ह्या कार्यावळीक समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. सुरवेक पारंपारीक पद्दतीन उक्तावणाची कार्यावळ जाली. ते उपरांत मंत्री फळदेसाय हांच्या हस्तुकी विद्यापीठाच्या स्नातकांक पदव्यांचें वांटप जालें. मंत्री फळदेसाय हांणी ह्या वेळार उपस्थितांक मार्गदर्शन केलें. As we gather here today, we celebrate not only our academic excellence and achievements, but also our perseverance, dedication, commitment, and passion for learning. You know, learning is directly proportional to earning. So it's because of that there is no age for learning. You are always a student throughout your journey of your life. Your journey with Indira Gandhi National Open University has been a testament to your commitment to education and personal growth. Friends, as you stand here today, ready to embark on the next chapter of your life, I urge you to remember that your education is not just a degree or a certificate. It's a key that unlocks doors to new opportunities, new experiences, and new challenges which are before you. फार्मागुडीच्या रवी नाईक कला आणि विज्ञान महाविद्यालयात आयज शिक्षा उद्योजक संगम ह्या कार्यावळीचें आयोजन जाल्लें. राज्याचे शेतकी मंत्री रवी नाईक हांणी ह्या कार्यावळीचें उक्तावण केलें. नगराध्यक्ष रितेश नाईक हांच्या हस्तुकी पारंपारीक दिवली पेटोवन ह्या कन्वर्ज 2.0 ह्या कार्यावळीचें उक्तावण जालें. ह्या कार्यावळी विशीं मंत्री रवी नाईक हांणी खोस उक्तावन उपक्रमाची माहिती दिली. आमची आसा ट्रेनिंग आनी सगळे तरेन ट्रेनिंग तांकां स्वता पांयाचेर उबी रावपाक ट्रेनिंग आनी आमचे सगळे प्रोफेसर जे आसा टिचरी सगळे आसा ते एफर्ट करता आनी तांकां मोल्ड करता आनी मोल्ड केले नंतर हे तांकां दाखयता म्हणजे शिकचे पळोवचे आनी बरी आतां केक करता भुरगीं बरी खाल्या भुरगीं हेका एक तांती ना भितर तातूं आनी हे सगळे भुरग्यां खातीर करता आनी भुरगीं थंयच्यान हें जाता कितें तें शिकता नवीन
साखळेच्या सरकारी कला आणि विज्ञान महाविद्यालयात कन्वर्ज 2.0 ह्या कार्यावळीचे आयोजन केले. विद्यार्थ्यांमध्ये करिअर जागृती निर्माण जावची हे खातीर ह्या कार्यावळीचे आयोजन केला. प्राचार्य नामदेव गांवस हांणी ह्या कार्यावळीची पळोवणी करून विद्यार्थ्यां वांगडा संवाद साधलो. गेल्या वर्सा कन्वर्ज 1.0 आशिल्लो. हो कन्वर्ज 2.0 म्हणजे कितें, इंडस्ट्री एकेडेमियन सगळीं जाण एकठांय येयले आनी तेंचें कोलॅबरेशन जालां. आतां आमचें कॉलेज कितें, आमचें कॉलेज नॉन प्रोफेशनल कॉलेज. नॉन प्रोफेशनल कॉलेज जाल्ल्यान कितें जाता आमचें, तांकां अशी जॉब्स मेळना. जेन्ना इंडस्ट्रीन हांगा येतात आनी ते आपणाची सक्सेस स्टोरीज सांगतात, तेंच्यासून ती भुरगीं कितें प्रेरणा घेतात आनी मागीर ती भुरगीं फुडें मागीर तांकां बरें हेतून तांकां बरो खंयचो जॉब नाजाल्यार स्टार्टअप अशें कितें करूं शकता. म्हणून हो कन्वर्ज 2.0 आमी आमच्या गव्हर्मेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स सायन्स एंड कॉमर्स सांखळी गोवा हांगा आमी आयज येवजला. हो DHEची इनिशिएटीव, डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशनची इनिशिएटीव आनी हातूंतल्यान ते आतां फुडें नेक्स्ट इयर व्हडलो प्रोग्राम करूं शकता. पर्यटन भागधारकांनी कायदो हातांत घेवचो न्हय. पर्यटन उद्देगाचेर दीर्घकालीन परिणाम जावंक शकता अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. कळंगुटे सुमार 100 कोटी रुपया खर्च करून भुंयगत वीज वाहिनी आनी रस्त्याच्या दुरुस्ती प्रकल्पाचे बुन्यादी फातर बसोवपाच्या कार्यावळींत ते उलयताले. सगळ्यात पयलीं आज आमी जी फाउंडेशन स्टोन घातला आयचीच मोर दॅन 100 crores अशें पळोवन वचत जाल्यार हेजे आमी अंडरग्राउंड केबलिंग करता, परत पायपलायन ले करता आनी रिइन्स्टेटमेंट ऑफ द रोड करता कंप्लीटली. इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर हो कन्सेप्ट फक्त एक 2-3 पुरतो लिमिटेड आशिल्लो. जाल्लें कितें, रस्तो बरो मेळ्ळा पुरो, लायट आसल्या पुरो, ताज्या उपरांत उदक आयलें, उदक प्रत्येकाच्या घरांत आसपाक जाय. ताज्या उपरांत सिवरेज आयली, सिवरेजीची लायन कंपल्सरी घालपाक जाय. ताज्या उपरांत आतां इंटरनेट केबल आयलो, तोय प्रत्येकाच्या घरांत वचपाक जाय. सिवरेजूय आसपाक जाय, इंटरनेट केबलूय आसपाक जाय, अनइंटरप्टेड आमकां पावर आसपाक जाय. आनी आतां तर वेस्ट कलेक्शन आयलें. पयलीं वेस्ट कलेक्शन आमी स्ट्रीट करताले, आमकां सरकाराची गरज नासली. तेन्ना प्रत्येक जाण कोयर खूब जाल्लो, आतां कोयर खूब जाल्लो आसा, तोय सरकारानूच काडूंक जाय. एके वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड सरकारान करपाक जाय, सर्विसीस सगळ्यो सरकारान दिवपाक जाय आनी जेन्ना पेमेंटाचो विशय येता पळय न्ही तेन्ना लोक फाटीं करता. घेवया एक ल्हानसो विसो. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. DD मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन. Eat right India. फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ DD नॅशनल पर. विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. काँग्रेसीचे वडील फुडारी राहुल गांधी परत एक फावट न्यायालयाच्या कचाट्यान सापडल्यात. वीर सावरकर हांचेर कथीत अपमानास्पद वक्तव्य केल्ले खातीर न्यायालयान तांकां 200 रुपयाचो दंड फर्मायला. भाजप पक्षान तांचे हे वागणुकेचेर खर टिका केल्या. न्यायालयांत हाजीर रावंक नाशिल्ल्यान तांचेर ही कारवाय जाल्या. राहुल गांधी हांचे ह्यान पयलीं लेगीत अपमानास्पद विधान केल्ल्या खातीर कारवाय जाल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचेर गेल्या एका विधानाक लागून तांचे संसद सदस्यत्व लेगीत गेल्ले. महाराष्ट्र, मुंबय आणि महाराष्ट्र सरकाराचे भाषा मराठीच आसा आनी ती महाराष्ट्रांत रावपी सगळ्यांनी शिकूंक जाय अशी भूमिका महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी राज्य विधानसभेत मांडली. विधानसभेत आमदार भास्कर जाधव हांणी ह्या विशीं उपस्थित केल्ल्या प्रश्नाचेर मुखेलमंत्री फडणवीस जाप दिताले.
सरकारची भूमिका पक्की आहे. मुंबईची, महाराष्ट्राची, महाराष्ट्र शासनाची भाषा मराठीच आहे. महाराष्ट्रात राहणाऱ्या प्रत्येकाने मराठी शिकलं पाहिजे, प्रत्येकाला मराठी बोलता आलं पाहिजे. आणि खरं म्हणजे या माझ्या वक्तव्यात च्या संदर्भात भैयाजींचे काही दुमत असेल असं मला वाटत नाही. तथापि मी पुन्हा एकदा शासनाच्या वतीनं सांगतो, मुंबईची भाषा मराठी आहे, महाराष्ट्राची भाषा मराठी आहे. इतर भाषांचा इथे सन्मान आहे, इतर भाषांचा इथे सन्मान आहे. कुठल्याही भाषेचा आम्ही अपमान करणार नाही. कारण जो स्वतःच्या भाषेवर प्रेम करतो तोच दुसऱ्याच्या भाषेवरही प्रेम करू शकतो. त्याच्यामुळे तो सन्मान आहेच. आणि म्हणून शासनाची भूमिका पक्की आहे, शासनाची भूमिका मराठी आहे. मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांच्या जापे उपरांत शिवसेना, उबाठा गट आणि भाजपा वांगड्यामध्ये भासाभास जाली. सभाघरात काय काळ बोवाळ जाल्ल्या कारणान अध्यक्ष राहुल नार्वेकरांनी सभाघराचें कामकाज 5 मिनटां खातीर तहकूब केलें. महाराष्ट्रात बायक टॅक्सी सुरू करपाचो प्रस्ताव सरकाराच्या विचाराधीन आसा अशी माहिती परिवहन मंत्री प्रताप सरनायक हांणी महाराष्ट्र विधानसभा संकुलांत दिली. देशांतल्या 22 राज्यांत अशी सुविधा उपलब्ध आसा. ही येवजण चालीक लायल्यार 10 ते 20 हजार लोकांक रोजगार मेळटलो. तशेंच नागरिकांक उण्या मोलात सुरक्षीत वाहतूक वेवस्था उपलब्ध जातली अशेंय तांणी सांगलें. तरुण तरुणींना रोजगार मिळावा या राज्यातील आणि प्रवासी जे आहेत त्यांची प्रवासादरम्यान होणारी जी खर्च जो आहे तो कमी व्हावा यासाठी देशातील 22 राज्यांमध्ये बाईक टॅक्सी चालू आहे. राज्य शासनानं सुद्धा तो निर्णय घेण्याचं ठरवलं आहे. त्या माध्यमातून ती प्रक्रिया चालू आहे. या महिन्यातच बाईक टॅक्सीला मंजुरी मिळेल असं मला वाटतंय. कारण काही सुरक्षिततेचे नियम जे आहेत ते त्या बाईक टॅक्सी चालवत असताना प्रवाशांच्या माध्यमातून घेणं गरजेचं. माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या 100 दिवसांचा जो कार्यक्रम आहे त्यामध्ये बाईक टॅक्सी लवकरात लवकर परवानगी देण्याचं निश्चित. न्यायालयान निर्दोष सुटका करून लेगीत परतून परतून बदनामी करपी सामना दिसाळे आणि खासदार संजय राऊत तशेंच युट्यूब चॅनलाचे पत्रकार तुषार खरात हांचे आड महाराष्ट्राचे मंत्री जयकुमार गोरे हांणी विधानसभेत हक्कभंग प्रस्ताव सादर केला. भाजपाचे आमदार सुधीर मुनगंटीवार हांणी ह्या थारावाक तेंको दिला. अध्यक्ष राहुल नार्वेकर हांणी हो थाराव आपणावन ते हक्कभंग समिती कडेन धाडटले असो निवाडो दिला. माझी मुख्यमंत्री महोदय आपल्याला विनंती आहे, जयकुमार दोषी असेल तर त्याला फासावर सोडू नका. पण माझी या माध्यमातून आपल्याला विनंती आहे, अशा पद्धतीचं अर्ज देणं, अशा पद्धतीचं प्लॅन करणं, राज्यपालाला अर्ज देणं आणि त्याच्यावर आपण चौकशी केल्यानंतर संबंधितांनी ज्यांनी अर्ज केला ते सांगतात की मी अर्ज केला नाही, अशी चौकशी अध्यक्ष महोदय याची मुख्यमंत्री महोदय याची चौकशी झाली पाहिजे आणि त्याच्यावर त्याचा सोक्ष लागला पाहिजे, त्याच्यावर कारवाई झाली पाहिजे. जर राज्यपालाचा अर्ज त्यांनी केलेला नाही तर त्या युट्यूब चॅनल कडून कसा पोहोचला आणि त्यातून बातम्या कशा तयार झाल्या याही संदर्भात चौकशी मुख्यमंत्री महोदय झाली पाहिजे. हा हक्कभंग स्वीकारावा आणि याचा 26 मार्च पर्यंत निकाल लावा. जर खोटे आरोप असेल तर एखाद्याची बदनामी होता कामा नये आणि खरे आरोप असेल तर मंत्री महोदयांनी मान्यच केलं आहे की मी कोणतीही शिक्षा भोगायला तयार आहे. मला वाटतं की खरं काय, खोटं काय, सत्य काय, असत्य काय, तुमच्या मागे धर्मचक्र प्रवर्तन आहे गावगाय. 26 मार्च पर्यंत जे काही आहे ते समोर आलं पाहिजे. सन्मान्य सदस्य श्री जयकुमार गोरे यांनी आज जे 3 हक्कभंगाचे प्रस्ताव सभागृहात मांडलेले आहेत, सभागृहाची भावना लक्षात घेता ते 3ही प्रस्ताव मी स्वीकृत करून पुढील कारवाईसाठी हक्कभंग समितीकडे पाठवित आहे. पणजी दूरदर्शन केंद्रात आयज वर्सुकी श्री सत्यनारायण महापूजेचे आयोजन केले. दूरदर्शन केंद्राचे वडील अधिकारी डेप्युटी डायरेक्टर जनरल सुनील भाटिया, खबरां विभागाचे संचालक शशीन रॉय हांचे सयत तांत्रीक आणि बिगर तांत्रीक अधिकारी आणि कर्मचारी हांणी आपल्या कुटुंबासयत वांटो घेतिल्लो. केंद्राचे कार्यक्रम अधिकारी राजेंद्र नरसिंह फडते आणि तांच्या वांगड्यांनी भजनाची कार्यावळ सादर केली. बब्बर खालसा आणि
ISIचो मॉड्युलर फरार आतंकवाद्याक आयज फातोडेर उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केल्या. कौशांबी जिल्ह्यांत उत्तर प्रदेश पुलीस आनी पंजाब पुलिसांच्या जोड कारवायेंत ह्या दहशतवाद्यांक अटक केली. लाजर मसीह अशें ताचें नांव असून तो जर्मनींतल्या आतंकवाद्यां कडेन संपर्कांत आशिल्लो अशी थळावी माहिती मेळ्ळ्या. ताचे कडल्यान 3 हातबॉम्ब, 2 डिटोनेटर्स, विदेशी बनावटीचे पिस्तॉल आनी 13 कारतुसां पुलिसांनी ताब्यांत घेतल्यात. केंद्रीय खेळा मंत्री मनसुख मांडविया हांणी 17 मार्च पासून इटलींत जावपी खासा ऑलिंपिक सर्तींत भांगरा पदकां मेळोवपी खेळगड्यांचो आंकडो वाडटलो असो हावेस उक्तायलो. भारतांतल्यान 49 वांगड्यांचो एक पंगड 2017त ह्या सर्तींत वांटेकार जाल्लो तेन्ना 36 भांगरा पदकां सयत 73 पदकां घेवन आयिल्लो हाची याद तांणी करून दिली. खासा शियाळी ऑलिंपिक खेळा सर्तीचे फाटभुंयेर खेळा मंत्री मनसुख मांडविया उलयताले. दोस्तों, जब आप इटली जा रहे हैं तब वहां आप खेलेंगे, वहां आप परफॉर्मेंस करेंगे और हर क्षण, हर मेहनत, आपका जुस्सा और आपका जज्बा, मुझे पूरा विश्वास है आपके गले में मेडल के साथ ही वापस आएगा. ICC चॅम्पियन्स करंट क्रिकेट सर्तींत काल लाहोरांत जाल्ल्या खेळांत न्यूझीलंड पंगडान दक्षिण आफ्रिकेचेर 50 धांवड्यांनी जैत मेळोवन निमाण्या फेरयेंत प्रवेश केला. ह्या खेळांत सगळ्यांत चड धांवड्यो काडपी न्यूझीलंड पंगडाचो रचिन रवींद्र हो सामनावीर थारलो. ह्या सर्तीचो निमाणो खेळ 9 मार्चाक भारत आनी न्यूझीलंड पंगडा मदीं जातलो. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 5 दीस गुजराता बरोबर पश्चिम आनी मध्य भारतांत तापमानात 5 ते 6 डिग्री सेल्सियस वाड जावपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्यान अदीक तापमाना खातीर ह्या वाठारांत येलो अलर्ट जारी केला. दिल्ली सयत उत्तर भारतांत व्हडा प्रमाणात वारो सुटपाची शक्यताय लेगीत हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंयांत फाटल्या सप्तका सावन तापमानात वाड जायत आसा. फुडले 2 दीस तापमानाचो पारो 36 डिग्री मेरेन पावपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. लोकांनी भलायकेची जतनाय घेवची अशी हवामान खात्यान कळीत केला. पळया आयचे तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण चडांत चड तापमान 36.8 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला. निमाणे कडेन परत एक फावट मुखेल खबरो. उत्तराखंडात शियाळी पर्यटनाचेर व्हड फुडार आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भौशीक सभेत उक्तायलें मत. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या येजमानके खाला मंत्रिमंडळाची जाली बसका. वेगवेगळ्या विशयाचेर जाले निर्णय. इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यापीठाचो वर्सुकी पदवीदान सुवाळो. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकी पदव्यांचें जालें वितरण. इटलींत जावपा आशिल्ल्या ऑलिंपिक सर्तींत भांगरा पदकां मेळोवपी भारतीय खेळगड्यांचो आंकडो वाडटलो. केंद्रीय खेळा मंत्री मनसुख मांडविया हांणी उक्तायलो हावेस. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसां खातीर पश्चिम आनी मध्य भारतांत तापमाना खातीर जारी केला येलो अलर्ट. भलायकेची जतनाय घेवपाची केल्या सुचोवणी. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात. ते खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 हाचेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केला जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाजे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.